सगळ्यांची समृद्धी सगळ्यांचो विकास महत्वाचो. आमकां लोकांनी मतां दिल्यात ती ना म्हणपाक न्ही, लोकांची कामां जावची म्हणून. मुळकय तशेंच हेर भागांनी शेतकारां खातीर बांदाचे वा हेर काम आसा ते करून दितले म्हूण WRDA मंत्री सुभाष शिरोडकर उलयले. मुळकय मतदार संघात वार खाजन गवणे हांगा मानस रुसगेटी कुशीक राखणे वणटीचो बुन्यादी फातर बसयले उपरांत ते उलयताले. ह्यावर मुळकयचे आमदार मंत्री सुदीन ढवळीकार, जिल्हो पंचायत सदस्य, पंचायत वांगडी, WRDAचे अधिकारी आनी थळावे लोक हजर आशिल्ले. हाडपा जाली जर जायत मशिनाक 50% सबसिडी, शेत लुवपा जाली जर जायत ताका 50% सबसिडी, शेत मळपा जाली जर जायत ताका 50% सबसिडी, शेतां भितर सारे वापरतात ताजे खातीर 50% सबसिडी. लक्षांत घ्या, ह्या माध्यमांतल्यान सरकार लोकां कडेन पयशे पावोवपाक पळयता. आतां जे बाब सुदिनान सांगलें पळय न्ही, 4 लाख जमीन हाडली शेती खाली म्हणून, अत्यंत बरो उपक्रम. जितली शेतां आसा ती सगळीं शेतां रोवपाक जाय. आतां अफकोर्स हांगासर रोवपाक मेळचे ना, कारण हांगासर खोराय चड आसा आनी हे फक्त खाण्याचेच शेत आसा, म्हणजे जमीन आसा. त्यामुळे जी शेतां रोवपाक मेळटा ती रोवपाक घेवपाकच जाय आनी ताका जो म्हण कितें आदार जाय, एखादी बांदाचे दुरुस्ती काम करपाक जाय, कितें करपाक जाय. सुभाष शिरोडकर ना हें उतर ना, हांव सामकें उतर दिता. तुमचे दोनी दोनी जितले बांद जे कितें तुमी सांगतात, सरपंच, पंच मेंबर्स आनी आमचे जिल्ला पंच, सॉरी आमचे मिनिस्टर जे कितें सांगतले पळय न्ही, ताका ना हें उतर आसचें ना. तें ना म्हणपाक लोकांनी आमकां मत दिवना. लक्षांत घ्या, म्हाकाय मत लोकांनी दिवना, ना म्हणपाक दिवना, ताकाय मत दिवन लोकांनी दिल्यात ती ना म्हणपाक दिवना. हय एक बस बसय कायद्यान कर म्हणून भाऊसाहेब आंबेडकर आसा पळय न्ही, तो म्हणटालो आपल्याक कळना हें, तूं कायद्या बसान कर म्हणून अशें म्हणटालो. आनी तीच पद्दत आनी परंपरा म्हणजे मुखार काम करपाक जाय अशें म्हाका तरी दिसता. एकंदरीत शेवटी कशें आसा, सगळ्यांची समृद्धी, सगळ्यांची समृद्धी, सगळ्यांचो विकास हो जावंकूच जाय. माननीय मुख्यमंत्री अशे एक मुख्यमंत्री आसा, आमी पळयले 7-8 जाण पळयले मुख्यमंत्री, पूण ह्या सारको मुख्यमंत्री पळोवना. तो आसा नासा म्हूण म्हणना, खरें आसा तें फॅक्ट आसा तें फॅक्ट उलोवपाक जाय. त्यामुळे हो जो मुख्यमंत्री आसा पळय न्ही, हो बहुजन समाजाक बारीक लोकांक सामको पॉझिटिव्ह आसा. आनी म्हणून ताणें शिक्षणा खातीर स्कीम केली. लाडली लक्ष्मी जी स्कीम आसा ती 1 लाख येता, चली भुरग्याक लग्न जावपाक 1 लाख रुपया येता लग्न जाता तेन्ना. पूण एखादी बहुजन समाजांतलो भुरगो जर 12वी सायन्स केलो आनी तो जर टॅक्निकल शिकपाक गेलो जर जायत, ताका 4 लाख रुपया दिता. कोणाक खबर ना विशेश की जे सत्कार भाव म्हजे कडेन सदांच येवन सांगताले की हें काम जावपाक जाय म्हणून, त्या कामाची निविदा आयली आणि माननीय मंत्री म्हणजे मित्र वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर बाब सुभाष शिरोडकर हांच्या हातांतल्यान आजचो भूतपूर्व असो सोहळा फाउंडेशन स्टोन तांच्या हातान जाला. ते आज आमचे ह्या व्यासपीठाचेर आसा फुडल्या हांव म्हणलें 2 म्हयन्यांत, पूण फुडल्या 5 म्हयन्यांत म्हणजे एप्रिलच्या पयली हे सगळे काम कंप्लीट जातले अशें म्हाका दिसता. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडा.